नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. इलेक्ट्रॉनिक वाहनावेल्या सरकारी अनुदानाचो लाव घेवपाक गोवा ईव्ही पोर्टल मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें सुरू. गोंयचे पयले मुखेलमंत्री सर्गेस्त दयानंद बांदोडकार हांची जयंती मंगळारा 12 मार्चाक पाळटले. अपघातांत मरण आयिल्ल्या मनशाच्या घराब्याक 2 लाख रुपयांची आर्थीक मजत दितले मंत्री माविन गुदीन. आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान गोंयांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन. आतां पुराय खबरो. इलेक्ट्रॉनिक वाहनावेल्या सरकारी अनुदानाचो लाव घेवपा खातीर गेडा आनी AHA सोलर टेक लिमिटेड हांणी तयार केल्लें गोवा ईव्ही पोर्टल www.govaev.in सुरू केलां. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं ह्या पोर्टलाचें उक्तावण जालें. ईव्ही विकत घेवपा खातीर तशेंच विक्रेत्यांक सरकारी अनुदान मेळोवपा खातीर गेडा हांगा अर्ज करपा खातीर हें पोर्टल एकूच विंडो आसतली. लोकांनी अर्ज करचो आनी उपलब्ध आशिल्ल्या सेवेचो लाव घेवचो अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलां. गोंयचे पयले मुख्यमंत्री सर्गेस्त दयानंद बांदोडकार हांची जयंती मंगळारा 12 मार्चाक पाळटले. सकाळीं 10 वरांचेर मिरामार हांगा जावपी कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हेर मानेस्तां वांगडा सर्गेस्त दयानंद बांदोडकारांच्या समाधीचेर पुष्पांजली ओंपतले. ते उपरांत मुख्यमंत्री आनी हेर मानेस्त सकाळीं 10:15 पणजेच्या पोरण्या सचिवालया कडल्या आनी सकाळीं 10:30 वरांचेर पर्वरीच्या नव्या सचिवालय प्रकल्पांतल्या सर्गेस्त दयानंद बांदोडकार हांच्या पुतळ्याक फुलाहार घालून आर्गां ओंपतले. आयज राजभवनाचेर आयोजीत कार्यावळींत राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी राज्यपाल निधींतल्यान 144 कॅन्सर दुयेंतींक आर्थीक मदत भेटयली. राजभवनाच्या पोरण्या दरबार हॉलांत आयोजीत कार्यावळींत राज्यपालाचे सचिव MRM राव आनी अतिरिक्त सचिव संजीव श्रीगांवस देसाय आशिल्ले. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी जाहीर केले प्रमाण डायलिसीस, कॅन्सर आनी हेर दुयेंतींक आर्थीक मजत वांटपाचें काम चालू आसा. गोंयांत राजभवनान सुरू केल्लो अशा प्रकारचो उपक्रम हेर राज्यांनी सुरू करून गरजू लोकांक अर्थीक मजत दितात. राजभवनाच्या ह्या उपक्रमाची हेर राज्यांनी तोखणाय केल्ली आसा अशें राज्यपालांनी सांगलें. कॅन्सर दुयेंसाचेर आतां सगळे कडेन उपचार उपलब्ध आसात आनी ह्या वेळार उपचार घेतल्यार 80% दुयेंती बेगीन बरे जातात. अशा दुयेंतींक मानसीक आदार दिवपा वांगडाच वैजकीय भरवसो आसपाक जाय अशें सांगून राज्यपालांनी कॅन्सर दुयेंती बेगीन बरे जावपा खातीर देवा लागीं मागणें केलें. सुवातीक राज्यपालांचे सचिव MRM राव हांणी उपस्थितांक येवकार दिलो. राज्यपालांनी अर्थीक मजतीचे धनादेश संबंदीत अतिरिक्त जिल्लोधिकारी आनी मामलेदारांकडेन सुपूर्द केले. श्रेया गुरव हांणी निमणे उपकार मानले. गोंयच्या उदरगतीच्या कामांत भारतीय नौदळ आडमेळ हाडपाक सोदता अशें आपणे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग हांच्या नदरेक हाडून दिलां अशी माहिती पंचायत मंत्री माविन गुदीन हांणी दिल्या. बुधवारा रातीं वाडे वास्को हांगा हायमास्ट लायटीचें उक्तावण केल्या उपरांत खबराकारांकडेन उलयतना मंत्री गुदिनो हांणी म्हळें की दाबोळी विमानतळ ते वेर्णा मेरेनच्या फ्लायओव्हर पुलाच्या बांदकामाक केंद्र सरकारा कडच्यान मान्यताय मेळ्ळे उपरांत केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी 550 कोटी रुपया मंजूर केल्या. पूण काम सुरू जावपाच्या वेळार भारतीय नौदळान ताका आक्षेप घेतला. भारतीय नौदळ आज दाबोळे वाठारांत मान्यताय नासतना बेकायदेशीरपणान 8 माळ्यांच्यो बिल्डिंगो बांदतात. पूण राखणेवंटी माळ्यान थळाव्या नागरिकांनी बांदिल्लीं घरां ते मोडून उडयतात. हो प्रकार तिडक येवपासारको आशिल्ल्यान भारतीय नौदळान सध्या गोंयांत जे कितें चलयला ताची म्हायती आपणे रक्षा मंत्र्याक दिल्या अशी म्हायती तांणी दिली. फार्मागुडी हांगाच्या गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाचे कॅन्टीन बांदकामाची बुन्याद 9 मार्चाक आनी शिक्षणीक आनी प्रशासकीय इमारत वाठारांतले लूप रोड बांदकामाची बुन्याद 10 मार्चाक सकाळीं 10:30 वरांचेर मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं घालतले. कार्यावळीक वीज मंत्री रामकृष्ण ढवळीकार, खेळ आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे, आमदार निलेश काब्राल, शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार, तंत्रशिक्षण संचालक डॉ विवेक बी कामत, गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ कृपाशंकर MS उपस्थित आसतले. अपघातांत मरण आयिल्ल्या मनशाच्या घराब्याक 2 लाख रुपयांची अर्थीक मजत सरकार करतले. ह्या येवजणेचो लाव पयलीं वर्सुकी 3 लाख रुपयांची अर्थीक येणावळ आसपी घराब्यांकूच मेळटाली. आतां ह्या अटींत बदल करून 10 लाख मेरेन वर्सुकी अर्थीक येणावळ आशिल्ल्या घराब्यांक ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक मेळटलो अशें येरादारी मंत्री माविन गुदीन हांणी स्पश्ट केलां. तशेंच अर्ज करपा खातीर 180 दिसांची मुजत वाडोवन 365 दीस म्हळ्यार वर्सभरा भितर ह्या येवजणेचो लाव घेवपा खातीर अर्ज करूं येता अशें मंत्री गुदिनो हांणी स्पश्ट केलां. ह्या फुडें ही रक्कम थेट लावार्थ्यांच्या बँक खात्यांत जमा जातली अशें तांणी कळीत केलां. मंत्री माविन गुदिनोच्या हस्तुकीं 33 पैकी 16 घराब्यांक ही अर्थीक मजत दिली. आकाशवाणीचो खबरां सेवा विभाग देशभरांतल्या आपल्या वेगवेगळ्या प्रादेशीक खबरां विभागांनी पुराय वेळ कंत्राटाचेर संपादकीय कार्यकारी आनी खबरां वाचक आनी अणकार करपी ह्या पदांचेर काम करपाक अणभव आशिल्ल्या उमेदवारांचे अर्ज आपयता. अदीक म्हायती newsonair.gov.in/vacancies ह्या संकेतथळार उपलब्ध आसा. अर्ज भरपाची निमणी तारीख 19 मार्च 2024 ही आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. ज्येष्ठ पत्रकार तशेंच PIB, दूरदर्शन आनी आकाशवाणीच्या खबरां विभागात संपादक आनी अणकार करपी म्हणून योगदान दिल्ल्या सतीश नायक हांचो केंद्रीय पर्यटन राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांच्या हस्तुकीं तांच्या योगदाना खातीर भोवमान जालो.
सतीश नायक हांणी मुल्यां जपपी पत्रकारिता केली. समाजाक मार्गदर्शन करपी गजालींचेर भर दिवन तांणी वावर केलो. तांची पत्रकारिता कायम मतींत उरतली अशें ह्या वेळार उलयतना श्रीपाद नायक हांणी म्हळें. ज्येश्ठ पत्रकार सतीश नायक हांच्या अमृत महोत्सवी वाडदिसा निमतान सहकार मित्र मंडळ गोंय आनी ज्येश्ठ पत्रकार संघटना हांच्या जोडपालवान GCCIच्या सभाघरांत भोवमान सुवाळ्याक केंद्रीय मंत्री मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. सतीश नायक हांचे पत्रकारितेंत व्हड योगदान आसा. तांच्या अणभवांतल्यान खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें अशें वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे उलयले. मडगांवां रवींद्र भवनाच्या उक्त्या आवारांत आयतारा 10 मार्चाक सांजेच्या 6:30 वरांचेर बायलां दिसा निमतान समाज सेवा, शिक्षण, भलायकी, साहित्य, वेवसाय ह्या मळार काम करपी मडगांव पालिका वाठारांतल्या 4 बायलांचो भोवमान सुवाळो आमदार दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकी जातलो. सुनंदा पार्सेकार शिक्षणा खातीर, आवडा वेळगश सामाजीक मळार, मंगला हरमलकार साहित्य आनी शारदा नायक वेवसाय ह्या 4 बायलांचो हो भोवमान जातलो अशी माहिती रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. उपरांत सुरमयी श्याम ह्या कार्यावळींत नामनेची गायिका साधना सरगम, वैशाली सामंत आनी आनंदी जोशी तशेंच सिने अभिनेत्री गोंयची वर्षा उसगांवकर हांची कार्यावळ आसतली. मजगती बायलां दिसाचे निमित्त साधून मडगांवच्या स्वर संगम कला मंदिरान स्वरलता ही खासा बायलां खातीरची गायन सर्तीची कार्यावळ दवरल्या. कार्यावळ इन्स्टिट्यूट म्युझिक बर्गांजाच्या सभाघरांत 9 मार्चाक दनपारां 3 वरांचेर आयोजीत केल्या. मुखेल सोयरे म्हणून केंद्रीय पर्यटन राज्यमंत्री श्रीपाद नायक आसतले. ह्या कार्यावळीक येवन सर्तकांची उर्बा वाडोवची अशें आवाहन संस्थेचे अध्यक्ष रामचंद्र शिरोडकार हांणी केलां. सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर्स आनी कोंकणी भाशेंतल्यान चडांत चड कंटेंट तयार करचो असो उलो मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मारला. पणजे म्हायती खात्या वतीन आयोजीत कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार सरकारी येवजण्यांची लोकांक म्हायती मेळपा खातीर 30 इन्फ्लुएन्सरांक नेमणूक पत्रां दिलीं. कार्यावळीक ESGची उपाध्यक्ष आमदार डिलायला लोबो आशिल्ली. सध्या मराठी, हिंदी वा इंग्लीश भाशेंत बरे पोस्ट तयार करतात. तांचे तुळनेत कोंकणी भाशेंत चड ना. हे खातीर सामाजीक माध्यमां वरवीं चड प्रमाणांत कोंकणी भाशेंतल्यान मजकूर पातळप गरजेचें आसा. हाका लागून थळाव्या भाशेक लेगीत चड संद मेळटली आनी साल भुरगीं लेगीत कोंकणी वाचपाक सुरवात करतलीं. सरकाराच्यो येवजण्यो खूब लोकांक खबर नासतात. ते तांचे मेरेन पावपाचें ह्या सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सरांनी मजत घेवन जागृताय करतले अशें मुखेलमंत्री उलयले. उत्तर गोंय जिल्लो वेंचणूक कार्यालयान आयज दालगादो कोंकणी अकादमी आनी दोनापावलच्या अवर लेडी ऑफ रोजरी हायस्कुलाच्या सहकार्यान दोनापावला जेटीचेर आयोजीत कार्यावळींत आंतरराष्ट्रीय बायलां दीस मनयलो. ह्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरी म्हणून उलयतना उडानाच्यो CEO आनी अध्यक्ष अनिता परेरा हांणी ह्या वर्साच्या आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसाची संकल्पना इन्स्पिरेशन इन्क्लुजनाचेर उलयतना फाटल्या शतकांतल्या बायलांच्या प्रेरणादायी प्रवासाचेर उजवाड घालो. बायलांनी केल्ले ल्हान व्हड बंड आनी म्हत्वाच्या क्रांतिकारी प्रयत्नाक लागून आयज बायल समाजाक स्वातंत्र्य आनी खुबशे अधिकार मेळिल्ले आसात. ज्या बायलांक आयच्या काळात सक्षमीकरणाची गरज आसा तांकां आदार आनी प्रेरणा दिवपाची गरज आसा. बायलांनी सगळ्यांनी खासा करून शिक्षणाच्या मळार प्रगती करपाची गरज आसा. जेन्ना समाजात बायलांचो आदर जातलो आनी तांच्या योगदानाची दखल घेतले तेन्नाच बायल मनीस अदीक सक्षम जातली अशें अनिता परेरा हांणी सांगलें. ह्या वेळार मतदान प्रक्रिये विशीं जागृताय कार्यावळ जाली. स्वीप नोडल अधिकारी प्रोफेसर जेर्वासियो मेंडीस, वेंचणूक आयकॉन समीक्षा देसाय, प्रदीप नायक, विली गोयश आनी दालगादो कोंकणी अकादमीचे वांगडी ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. फाल्यां महाशिवरात्री निमतान राज्यांतल्या चडशा देवळांनी धार्मीक कार्यावळी वांगडाच सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केलां. हरवळेच्या रुद्रेश्वर देवस्थानात भक्तांच्या वेवस्थे खातीर खासा वेळापत्रक आखलां अशें देवस्थान समितीचे अध्यक्ष यशवंत माडकार हांणी सांगलें. भाविकांक स्वता आपल्या हातान देवाचेर अभिषेक करपाची वेवस्था दवरल्या अशें तांणी सांगलें. तांबडी सुर्ला हांगा सारल्या कदंबकालीन शंकराच्या देवळान लेगीत अभिषेक आनी तत्सम कार्यावळी जातल्यो. भाविकांचो वाडत वचपी आंकडो मतींत घेतल्यार चडशा देवूळ वेवस्थापनांनी सगळी वेवस्था केल्या. नागेशी, रामनाथी, सप्तकोटेश्वर नार्वे, गोमंतेश्वर ब्रह्मपुरी, पोरण्या गोंय, शंकर मंदिर टाळगांव, विमलेश्वर देवस्थान सांगे हांगा फाल्यां सकाळसावन हो उत्सव सुरू जातलो. गोंय सरकारान महाशिवरात्रेच्या निमतान खाशेली सुटी लेगीत जाहीर केल्या. तरणाटे आनी पयलेच खेपे मतदान करपी मतदारांचो वेंचणुकेत सहभाग सुनिश्चित करपाची खात्री करपा खातीर देशभरात एक व्यापक मतदार जागृताय मोहीम मेरा पहला वोट देश के लिए आयोजीत केल्या. आकाशवाणी खबरां विभागाकडेन उलयतना पॅरा एथलीट आनी पद्मश्री पुरस्कार विजेती दीपा मलीक हांणी पयलेच खेपे मतदान करपाच्या स्वताच्या अणभवाचो उगडास काडलो. येवपी वेंचणुकेत मतदान करून नागरिकांनी आपलो लोकशाय हक्क वापरचो अशें आवाहन तांणी केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. इलेक्ट्रॉनिक वाहनां वेल्या सरकारी अनुदानाचो लाव घेवपाक गोवा EV पोर्टल मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें सुरू. गोंयचे पयले मुखेलमंत्री सर्गेस्त दयानंद बांदोडकार हांची जयंती मंगळारा 12 मार्चाक पायटले. अपघातांत मरण आयिल्ल्या मनशाच्या घराब्याक 2 लाख रुपयांची अर्थीक मजत दितले मंत्री माविन गुदीन. आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान गोंयांत वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.